conference. Along with me, the DGP Sri Jashpal Singh, Dr. Sunita Krishnan, the Padma Shri, Sayonara Lara, Mr. Arun Pandey, and Bosset Silva, and all other dignitaries. Very good morning. We all know that our police force are the strong arms of the government who allow the people of the state to live peacefully and to maintain the law and order in the state. With the changing time, the challenges faced by these machineries have also kept on changing. There are various criminal minds at work position threat to the safety and well-being of the people, and our police machineries are also up to date and ready to fight out of this evil and keep our state secure. One of the major cause of concern across the country is the menace of human trafficking. The trafficking in human being is a serious concern which leads to the exploitation in the form of prostitution, the forced marriages, begging, organ trade, drug trafficking, and arms smuggling also. Human trafficking is prohibited under the Article 23(1) of the Constitution of India, and we read as follows: the traffic in human beings and beggars and other similar forms of the forced labours are prohibited, and many contraventions of this provision shall be an offence punished in according with law. The Government of India has been supplementing the efforts of the state government by providing the policy guidelines and financial assistance for modernization of the state police force in terms of training and other infrastructure support. The major initiatives by the MHA in this regards includes the providing advisory from time to time to the state in handling the human trafficking cases, providing the financial assistance to the state for setting up anti-human trafficking units, providing the training to the state police personnel in prevention and investigations of human trafficking cases. The state will be able to tackle this menace of organized crime in an efficient and effective manner the following the Supreme Court's directions and recommendations of UNODC on the protocol and SOP and advisories of the Government of India to deal with the trafficking cases. MHA holds a regular meeting with the concerned stakeholders on the issue of human trafficking from time to time. Last week, the Union Home Minister Sri Amit Shah Ji had chaired the virtual meeting with the Chief Minister and Home Minister of the Western region on this very topic. That shows the seriousness with which our central government is addressing this type of issues. The regular coordination in the various stakeholders, police officers, regular exchange of information about the trafficking and organizing the training program to the concerned officers, monitoring the activity of the private travel agencies can play the major role in combating the menace of trafficking. To meet these objectives, the MHA support to the state to hold the judicial colloquiumnus and a state-level conference to sensitize and to the concerned officer about the issues involved in trafficking cases. The main objectives to holding the state-level conference on the human traffickings, which as follows: to sensitize the law enforcement agency and other concerned departments, NGOs in the state on the issues related to the trafficking, to enable the law enforcement officers to detect the trafficking incidents and take the appropriate action, to bring the positive change in the attitude of the police officers, improving their functioning and equip them with the adequate knowledge of this issue, to bring their attention and coordination with all the stakeholders with the view to provide the relief to the trafficking victim and also to help them to avoid the re-victimization of trafficking,
to explain to them the necessities to share the information with the appropriate authorities about the trafficking gangs and to understand their mode of operandi. Trafficking in human being is a serious crime and which take away their human rights. The victim of trafficking is often face the extreme hardship in terms of the physical violence, sexual abuse, the harassment threats and coercions, etc. The strengthening cooperations and establishing the interstate communication between the state and neighboring countries can be the effective tools in countering the trafficking. With the regular guidance, training and sensitizing, all the stakeholders in the state will be able to tackle the menace of the human trafficking in an effective manner. To meet the objectives of the sensitizing the officers of the state and making them aware of the latest law, rule and modus operandi and which the traffickers use in learning and trafficking the victims, the MHA has encouraging the state to hold such type of conferences. I am confident that this conference will have the comprehensive discussions and deliberations on various aspects associated with the effective tackling this menace. I look forward to creating the strong strategy to eliminate this evil from the state of Goa and to create the role model specially for the smaller state like Goa. Let us all create a plan of action for the rehabilitation of the victim in human trafficking so that they will be able to lead the life of dignitaries in which I am sure and that the local NGOs is working in this sector will play the major role. With this, I am confident this conference will be the successful. मुळात पुरा एक कॉन्फरन्स सोंपल्या उपरांत हांव एक 2-3 गजाली मुद्दामून तुमच्या लक्षांत हाडपाक सोदतां ज्यो म्हज्या आतांच लक्षांत आयल्यो आनी हांव DGP कडेन ह्या विशयाचेर उलयतालों. आमी एके वटेंतल्यान जे ह्युमन ट्रॅफिकिंग पळयता आमी सगळे जाण पळयता आमी सगळे जाण गोंयांतले जे आज हांगासर आयल्या म्हणजे पुलीस ऑफिसर्स आसतले, PPs आसतले स्पेशली, NGOs आसतले जे डे टू डे तेंचे कडेन ट्रीट करता, रिपोर्टर्स आसतले जे स्पेशली हाज्या बद्दल ह्युमन अवेरनेस क्रिएट करता. आमकां खूब जाणांक दिसता की ह्युमन ट्रॅफिकिंग स्पेशली द गर्ल्स, लेडीज जेंकां आमी फ्रॉम द डिफरंट कंट्रीज किंवा डिफरंट स्टेट्स हांगासर हाडटा आनी स्पेशली आमच्या स्टेटींत तरी म्हणजे फॉर द प्रॉस्टिट्युशन्स आनी बॅगींग हाज्याच खातीर वापरता काय कितें. पण आमी एकदां ह्याय गोश्टीचेर लक्षांत घेयना की आमच्यातलेच गोवन जेंकां फॉरेन कंट्रीजान व्हरतात आनी जेंकां खऱ्या अर्थात तांचेंय बी ह्युमन ट्रॅफिकिंगूच जाता. 8 दिसां पयलींचीच गजाल जी म्हज्या मुद्दामून लक्षांत आयली, म्हाज्या ऑफिसा कडेन जेंच्यांनी कोऑर्डिनेशन केलें. हांव गोंयच्या समेस्त आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून ही गजाल मुद्दामून मेन्शन करता. 8 दिसां पयलीं एक 8 जाण भुरगे म्हज्या ऑफिसा कडेन आयले आनी आमचे 2.5 लाख रुपया घेतल्या म्हणपाक लागले. कोण तरी समवन एजंट, जो एजंट तांचे पासपोर्ट करून दिता, विजा दिता आनी तुमकां भायर व्हरता म्हणून. म्हणजे कोणाचे 2.5 लाख घेतल्या, कोणाचे 3.5 लाख घेतल्या, कोणाचे 5 लाख घेतल्या. भितरले एक 2 जाणांक तरी भायर धाडलेय बी. भायर जेंचे धाडल्या तांच्यांनी कोऑर्डिनेशन केल्या उपरांत त्या भुरग्यांक सांगलें तुमी आनी येवं नाकात. आमच्या हांगा जे हाल चल्ल्या, आमकां जेवण मेळना आनी एकट्याक तर भितर उडयला थंयसर फॉरेन कंट्रीन समवेर खंयच्या तरी स्मॉल कंट्रीन. त्या एजंटा कडल्यान तुमी तुमचे पयशे परत घेयात. तो गेले कितलेशेच दीस ते वता त्या एजंटाक धरतात आनी आमचे पयशे दी, आमचे पयशे दी. तो काय तांचे पयशे परत दिना. वेन दे हॅव कॉन्टॅक्टेड माय ऑफिस, हांवें म्हाज्या ऑफिसान आशिल्लो DYSP तुशाराक सांगलें तांकां घेवन ही हॅज कॉन्टॅक्टेड टू द DGP. DGPन तेंच्या कडेन वचून रोखडोच ताका अरेस्टूय केलो. अरेस्ट करून ताका भितरूय उडयलो आनी तांचे पयशे ताका रिफंडूय करपाक लायले. ताजेर केसूय फायल केली. पण अशे कितलेशाच जाणांक म्हणजे गोवन आनी इंडियन जेंकां तुका फॉरेनाक जॉब दिता म्हणून व्हरता, आमी खरेंच ताजेर ह्युमन ट्रॅफिकिंग म्हणून पळयता काय कितें. ताजेर ह्युमन ट्रॅफिकिंग म्हणूनच पळोवपाक जाय.
केन्ना केन्ना म्हाका दिसता म्हणजे बिकॉज ऑफ अवर लॉज ते अशेंच सुटून वता, ते परत आपलें दुकान सुरू करता. म्हणजे पयलींचे गेल्ले दुकान बंद करता, नवीन दुकान सुरू करता, नवीन लोक ताका बळी पडत आसा. अशे कितलेशेच गोंयचे भुरगे म्हणजे आपल्याक बरो जॉब आनी सांगता आसतना थंय तुका 1,00,000 सॅलरी मेळटली. हांगासर ते बारीकसो जॉब करपा खातीर पळयना, थंय 1,00,000 सॅलरी मेळटली म्हणून ताज्या बरोबर ताका बळी पडटा आनी ते फॉरेनाक वता आनी त्रासानूय पडटा. अशे कितलेशेच लोक पडलेले आहा. दॅट ऑल्सो कम्स अंडर द ह्युमन ट्रॅफिकींग. म्हाका दिसता आमचे गोंयकार अवेर जावपाची गरज आसा आनी स्पेशली ज्यो एडवर्टायजमेंट येता ताजेर आमचे पुलीस फोर्स सेन्सिटायज जावपाची गरज आसा. म्हणजे कंप्लेन येवची म्हणजे वी डोंट टू वेट टील द कंप्लेन कम्स. कोणाची तरी कोण तरी कंप्लेन करतलो आनी मागीरूच ताका आमी भितर उडयतले. जेन्ना जेन्ना म्हाका दिसता स्पेशली आमच्या सगळे NGO आसतले, PPs आसतले, एडवोकेट्स आसतले, जे कोण रिपोर्टर्स आसतले, जे सगळे आमी जेंकां म्हणटा की दोज आर द स्टेक होल्डर्स वन वॉज वर्किंग इन एंटी ट्राफिकींग, ह्या सगळ्या जाणांनी एक्ट जावपाची गरज आसा असल्या विशयाचेर. आमी जर एक्ट जायना जालें आमी फक्त म्हणटले ह्युमन ट्रॅफिका खातीर कोण तरी जे भायल्यान चलयो धरून हाडटा हांगासरूच तांकां प्रश्न. नो, तितक्याचेर ना ते. हे खूब व्हडलें आसा. दिस इज वेगवेगळ्या पद्दतीची गँग्स जी वेगवेगळ्या पद्दतीत काम करता. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी म्हणजे तेंची मोड ऑफ ऑपरेंटी वेगळी आसतली किंवा तेंचे ट्राफिकींग करपाचे थोडे जाण ओन्ली फॉर द म्हणजे किड्स तांकां ट्राफीक करता, थोडे जाण ओन्ली फॉर द लेडीज. इन द सेम वे द यूथ हांगासल्यान ट्राफिकींग थंय केलें वता. दीज आर ऑल्सो म्हणजे ह्युमन ट्राफिकींग आसा. ते आमी सगळ्यांनी सेन्सिटायज करचें पडटलें सगळ्या भुरग्यांक. म्हणजे तुमी ह्युमन ट्राफिकिंगाक बळी पडचे न्ही. आनी अकॉर्डिंग टू जर आमी एम्स ऑब्जेक्टिव्स इन कॉर्डिनेशन विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया MHAची गायडलायनी प्रमाणे जर आमी काम केलें, आमचो एम्स ऑब्जेक्टिव्ह जर सक्सेसफुली आमी जर फुलफील केलो आनी आयच्या वर्कशॉपात म्हाका दिसता जे जे तुमकां लॅक्चर्स दिवपा खातीर आयच्या कॉन्फरन्सांत आमी जर फॉलो केले प्रत्येकान जाल्यार म्हाका दिसता गोवा विल बी, हांवें जशें म्हटलां, रोल मॉडल. आमी ह्युमन ट्राफिकींग करूंक दिवचें ना, करूंक जावचें ना. म्हणजे डिफरंट वेगवेगळे म्हणजे हांव एक दीस मिस्टर अरुण पांडे हांच्या कडेन उलयतालो की तेंच्यांनी वेगवेगळे ह्युमन ट्रॅफिकींगच्यो गजाली म्हाका सांगल्यो की कशा पद्दतीत फ्रॉम द डिफरंट कंट्रीज आनी स्पेशली ज्यो कंट्रीज पुअर कंट्री आसा थंयसल्यान ह्युमन ट्रॅफिकींग हांगासर जाता तेंय तेणी एक्सप्लेन केलें. आनी वेगवेगळ्या स्टेटींनी ज्या स्टेटींतल्या हांगासर हाडले वता किंवा मी 1-2 मेट्रोपॉलिटन सिटीज ज्यो आसा म्हणजे गोवा आसतले, हैदराबाद आसतले, मुंबय आसतले, दिल्ली आसतले, ह्या सिटींनी ज्या पद्दतीचें ह्युमन ट्रॅफिकींग जावपाक शकता इन कॉर्डिनेशनान जर आमी काम केलें आसत जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीचें काम गोंय रोल मॉडल म्हणून करपाक शकतलें. म्हाका दिसता आफ्टर दीस वर्कशॉप, आफ्टर दीस सेन्सिटायजेशन टू ऑल द स्टेक होल्डर्स, आमी सगळे जाण सेन्सिटीव जावन जर हें काम केलें आसत जाल्यार आमी बरें काम करपाक शकतले. सो दॅट आयच्या ह्या वर्कशॉपाक शुभेच्छा दिता आसतना गोंयांत ह्युमन ट्रॅफिकींग करूंक दिवचें न्ही, करूंक म्हणजे करपाक आमी कशेंच दिवचें ना, ताज्या खातीर आमी सगळे जाण काम करतले हाजी हांव अपेक्षा बाळगिता. हांगासर जे सगळे जाण आयल्या म्हणजे हाजो अवेरनेस करपा खातीर जो आमी बाकीच्या सगळ्यांच्या मदीं जो अवेरनेस करपाक जाय, ईच अँड एवरी स्मॉल थिंग्स, ताज्या बद्दल आमी सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात अवेरनेस सगळे जाण करतले हाजी अपेक्षा करता. आनी खास करून माय मिडिया फ्रेंड्स, तुमी सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात अवेरनेस जर केलें जाल्यार 2 गजाली हितून लोकांचे पयशे वाचतले आनी जिवूय वाचतलो. हांव पयशे वाचतले एकाच खातीर म्हणटा, दर वर्सा हो जर फ्रॉड तुमी काडून पळयलो वीच इज इन क्रोड्स ऑफ रुपीज सिंगल फ्रॉम द गोवा स्टेट, क्रोड्स ऑफ रुपीज गोंयचे भुरगे आपले पयशे लॉस करतात. ताका फक्त पेमेंट करपा खातीर आपल्याक बरो जॉब फॉरेन कंट्रींत मेळटलो म्हणून क्रोड्स ऑफ रुपीज अननेसेसरी खंयच्या तरी एजंटांक काडटा आनी दितात आनी स्वताय त्रासांत पडटात. त्या खातीर पयशे वाचयतले आनी आपलो जिवूय वाचयतले. गोंयांत खूब बऱ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसात, खूब मोठ्या प्रमाणात ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. आमी जर म्हाका दिसता म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीचें स्किल्ड आनी अपस्किलिंग करपाचें काम जर गोंयांत सुरवात केलें जाल्यार गोंयांत ऑपॉर्च्युनिटी आसा तितकी ऑपॉर्च्युनिटी दुसऱ्या खंयच्याच राज्यांत ना. गोंयच्या तरणाट्यांनी गोंयांत आसलेल्या ऑपॉर्च्युनिटीजचो फायदो घेवचो, मोहाक बळी पडचे न्ही.
की आपल्याक ते 1 लाख रुपया पगार मेळटलो म्हणून जो मोह आसा की थंय चड पगार मेळटलो म्हणून आपूण फॉरेन कंट्रीज वचून काम करतलो, ह्या मोहाक बळी पडून कोणीच कोणाक एजंटांक खंयच्या पयशे दिवचे न्ही. सगळ्या एजंटांची जे इल्लिगली ऑपरेट करता, हांव सगळ्या एजंटांची इल्लिगली ऑपरेट करता, तांची दुकानां जाता तितके बेगीन पुलिसांनी बंद करची, कोणाचेंच दुकान चालू दवरचें न्ही, जेणे करून आनी एक तरेन ह्युमन ट्रॅफिकींग जाता तें बंद जातलें. इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच सर. देव तुमकां बरें करूं म्हणटा. टुडे